घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडून दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरे कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळच्या वेळार देवाची उतार आज आमकां जण एकल्याक म्हणटा की साम चॅप्टर 37 वर्स 23. साम चॅप्टर 37 वर्स 23. मनशाची पावलां सर्वेस्पर थीर करता. मुखार ताची वाट सर्वेस्परा मानवाता. पळया 24. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना कित्याक सर्वेस्पर ताच्या हाताक घट धरता. अप्रभूची उतार हे सकाळच्या उतार देवाक आमी अर्घ दिता आसतना ताका आमी वाकणटा आसतना एक बरवर्षाचे आज आमच्या काळजांतले झाडाय पयस करून आमकां दैवीक शक्तीन दैवीक कृपेन आमकां आदार दिवचे आमकां बळवंत करचे आमकां घट करचे. देवाची उतार पळय हांगा म्हणटा की मनशाची पावलां सर्वेस्पर थीर करता. आयच्या दिसा तुम्ही खंय वेता जावं खंय येता जावं तुमची पावलां आज खंयच्याय वाटेर वेता जाल्यार देव तुमची पावलां थीर करता. म्हळ्यार त्या परमोन्नत देवाच्या सांगात आमी रावोंक जाय. हे सकाळच्या वेळा म्हणूंक जाय सोम्या हांव खंय वेता जाल्यार येता जाल्यार म्हजी पावलां तूं थीर कर. वायटाच्या वाटेर वचना शे. आज खंय आदलोन पडना शे. म्हाका तूं राखून व्हर म्हणटा ही उतार पळय ताची वाट सर्वेस प्रमाण वता. वर्स 24. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना. आदल्या जाल्यारी तो शेवटाना. कित्याक तो शेवटाना? कित्याक म्हळ्यार कित्याक सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. आदल्या जाल्यार तो शेवटाना. कित्याक म्हळ्यार सर्वेस पर ताच्या हाताक घट धरता. घट धरता. आज म्हज्या मोगाचें न्हू आमच्या हर एका वाटेन देव आमच्या हाताक घट धरता. आमकां राखून व्हरता. आमकां सांबाळून व्हरता. कित्याक परतून म्हणटा साम चॅप्टर 37 वर्स 19 पळया. संकश्टच्या वेळार ते निराशी जावचे नात. दुकोळाच्या काळार ते जेवण खावन दादुशी जातले. कित्याक सर्वेस्पर तांच्या सवे आजार आसा आनी तो तांकां राखता. तो तांकां सांबाळटा. परतून पळया साम चॅप्टर 91 वर्स 10 आमकां म्हणटा की कसलेंच वायट तुजेर येवचें ना. मारीची पिडा तुज्या तंबा सरशीन पावची ना. कित्याक म्हणल्यार आज साम 91 वर्स 1 and 2 म्हणटा की जो मनीस
परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आनी सर पदवेच्या सवळ्यान वस्ती करता, तोच सर्वेस्परा म्हणटा, तूं म्हजो देव, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजे कोटे, तूं म्हजो देव, तुजेर दवरता म्हजो विस्वास, तुजेर आज दवरता म्हजो विस्वास. हर एका दिसा आमचो विस्वास त्या सुम्याचेर दवरूंक जाय, त्या सोडवंदाराचेर, त्या काकूदारा देवाचेर. आज प्रत्येक तर आमी हर एक टेस्टमनी आयकत आसतना आमचो भावार्थ आमकां घट जाता. कित्याक म्हळ्यार देव विस्वासी, तो आमकां राखून व्हरता, तो आमकां सांबाळून व्हरता. हर एका विघ्नांतावन हर एका दिसांत तो आमकां राखता, हर एका अनवरांतावन आमकां तो सुटका लाभयता. कश्टाच्या वेळार तो आमच्या आदाराक आसा. जण एकली ह्या गायनाद्वारे त्या सुम्याक आमी स्तुती करया. म्हणया, स्तुती हांव तुजी गायता सुम्या, स्तुती हांव तुजी गायता. म्हणून आमी स्तुती गावन त्या सुम्याक अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवासया. स्तुती सुम्या, तुझे नाव ते व्हरते, स्तुती हांव तुजी गायता सुम्या. त्या सुम्याक आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया, ताका आमी अगस्या, ताका आमी आराधन करया. तुझे नाव ते व्हरते, व्हरते जावन आसा. होगळीक हांव तुजी गायता सुम्या, सुम्या, होगळीक तुजी गायता सुम्या. तुझे नाव ते व्हरते, होगळीक हांव तुजी गायता सुम्या. सगळे आमी होगळसिया त्या सुम्या, ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. कित्याक तुजें नाव ते व्हरते, व्हरते जावन आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. We worship and praise you, we glory, hallelujah. या सकाळच्या वेळार त्या सुम्याक आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवासया. तो व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा. तो आमचो आसरो, तो आमचो आदार, तो आमचो भरवसो, तो आमचो काकुळटार देव. तो आमकां राखतलो, तो आमकां सांबाळटलो. हर एका वेळा, हर एका घडये आमकां सांबाळून व्हरतलो आमचो देव जावन आसा. त्या सुम्याक त्या स्तुती करया, वंदया, दिनवासया. तुका आराधन बापा, तुका आराधन जेजू, तुका आराधन पवित्र आत्म्या, तुका वंदन बापा, तुका वंदन जेजू, तुका वंदन पवित्र आत्म्या. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. We worship and praise you, we glory, hallelujah. महिमा तुका बापा, हालेलुया. आराधन तुका जेजू, हालेलुया, हालेलुया. तुका जावं स्तुती, तुका वाकणे, तुका दिनवासता. तू एकलोच राय सुराय काकुळटार देव जावन आसाय. सगळ्या आमच्या समस्यातावन, संकश्टातावन तू आमकां निवारतलो जावन आसाय. तूच आमचो आसरो आनी आमचो आदार, तूच आमचें बळ जावन आसाय. कश्ट अनवराच्या वेळार आमकां राखून व्हरतलो देव जावन आसाय. हालेलुया, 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 हालेलुया. आयचो दीस आमकां चलोन व्हरतलो धनी जावन आसाय जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या सुम्याक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया, ताका आमी स्तुती करया. वेन्सी म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेता. म्हजें चेडवाचें काजार आसलें फेब्रुवारी म्हयन्याक आनी हांव खूब टेन्स आसलें आनी देवा लागीं मागतालें, जे म्हजे लागीं कितें आहा तें तूं डबल कर आनी सगल्यांक वांट म्हूण. आनी देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी सगल्यांनी म्हाका आदार केलो म्हज्या चेडवाच्या काजराक आनी सगळें बरे भाशेन जालें म्हूण हांव दुनिया देवाक अर्घ दितां. आनीक म्हजी दुसरी टेस्टमनी, म्हजो कार्गो 3 म्हयन्यांनी येता म्हूण सांगलेलो, तो मेळोंकूच ना. 5 म्हयने जायत आयिल्ले आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी हांव तो रिपीट करीत आसलें. 2-3 दीस जाता म्हणटकूच म्हजो कार्गो पावलो म्हूण हांव दुनिया देवाक अर्घ दितां. म्हजी तिसरी टेस्टमनी, म्हजें चेडवाचें कुवेट येवपाक तें ट्राय करतालें आनी ताची PCC जावंक वेळ जाल्लो आनी ताची विजा एंड ऑफ ऑगस्ट काबार जावपाची आसली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक
पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलो आनी हांव तें रिपीट करीत आसलें आनी ताची सगळी PCC आनी विजा बरे भाशेन जावन तें कुवेट पावलां म्हूण देवाक हांव आर्गां दितां आनी म्हजे पासत मागलोल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तांचेर मागता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू जीसस. प्रेज यू जीसस. I'm from Dubai. One of my friends introduced me to Divine Mercy Prayer. I listen to this prayer every day in the morning and in the evening. I would like to give my testimony about my son and my daughter. My son gets stressed when he has to give difficult exams. I received word of God, Wisdom 7 verses 7. Therefore I prayed and understanding was given to me. I called upon God and the spirit of wisdom came to me. We both repeated this prayer every day and he passed with good grades. Second testimony about my daughter. By the grace of Almighty God, she was offered a job opportunity in Germany. She had to face 4 rounds of interviews. I received word of God, Psalm 91 verses 15 and Philippians 4 verses 6. God helped her in every step of the process and she joined her work in Germany. After a week, she came to know that her company lost one of their biggest clients and all the employees' job is at risk. Once again, I received word of God, Psalm 9 verses 9 to 10 and Nahum 1 verses 7. Next day, her boss informed her that since her department is talented and specialized, she need not worry about losing job. God has blessed and taken care of my family in difficult situation. Thank you, Lord, and stay with us always. Thank you, Divine Mercy Group, for spreading the word of God around the world. God bless my friend and his family for introducing me to this prayer. 5 प्रॉमिसेस या सकाळच्या वेळेत जाणेकले विश्वास आणि मी संज्ञाने म्हणूया. Psalm chapter 33 verse 18. जी सर्वेस प्रापी येतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. Psalm chapter 115 verse 13. सर्वेस प्रापी संतांचेर तो आशीर्वाद घालतलो, ल्हानाचेर तशेंच व्हडांचेर आशीर्वाद घालतलो. Psalm chapter 34 verse 7. सर्वेस प्रापी येतल्यान तसो दूत बेडो घालता आनी तांकां सोडयता. Proverbs chapter 14 verse 26. सर्वेस प्रचिपिरान बळिश्ट राखण, तांच्या भुरग्यांक तो एक आसरो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सर्वेस आपल्या भियेतऱ्यांची दया करता. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतान लुतिशा उलयतां. म्हजो पूत बेंगलोर एका कंपनींत वावर करनासलो. एक दीस काम करतना मिशिनाचो एक पार्ट असो कुडको गेल्लो. मॅनेजमेंटाच्यांनी ताका 10 लाख बांदिचे म्हूण वत्तड गेलो. बांदिना जाल्यार कानुना मुखांतर एक्शन काण घेता म्हूण तांणी ताका बेश्टयलें. आमकां मस्त भिरांत दिसली. सदां हांव जेजू लागीं मागतालीं. पयशे बांदिनासतना एक कश्ट निवारचे वसत. जेजून ताचे थंय व्हड एक उपकार केलो की तांणी पयशांची डिमांड करनासतना कामाक रिजायन दिवंक सांगलें. ह्या प्रॉब्लमांत ताका निवारल्या खातीर आनी कुटुंबांत गेल्या सर उपकारा खातीर जेजूक हांव अर्गां दितां, उगळाप दितां. तशेंच आमच्या ब्रदर प्रकाशाक ताणें आनी ताच्या टिमाक सदांच बेसांवांनी भरून दी म्हणून देवा लागीं मागतां. अर्गां जेजू, उगळाप जेजू, महिमा जेजू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव लिली पेरेरा बेंगलोरतान उलयतां. म्हजे 2 साक्षी दिवंक आशेतां. पयल्यान पयलें म्हज्या धन्य देवाक अर्गां दितां. म्हजें एक फ्लॅट विकूंक आसलें. 3 वर्सां जावन ताका समा गिराकी मेळूंक नासलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक ताज्या खातीर मागोवंक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड जोशुआ 1:3 आनी 9 वळी धाडलें. तें हांव रिपीट करतें आसलें. आतां म्हाका बरो गिराकी मेळ्ळो आनी तें विकून गेलें. दुसरी म्हजी साक्ष म्हज्या धुवेची. ताका एक एग्जाम आसली पूण पास जावचो होप ताका नासलो. हांवें ताच्या परिक्षे वेळार हांव सर्वेस्पर तुजो देव तुज्या मदें आसा, जय दितलो, झुजार दितो म्हणून वर्ड ऑफ गॉड सांगतेत रावली. तशें म्हजें धूव बरें मार्क्स काडून पास जालें. आनी म्हज्या देवान मस्तूर रितींनी आमच्या कुटुंबांत आजापा केल्यान देवाक जावंक हो गुलाब आनी अर्गां.
ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या सगळ्या टिमाक देव दराळ बेसांवां आनी बरी भलायकी दिवन दी म्हूण मागता. हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड. ह्या सकाळीच्या वेळार देवाची उतार आमकां जण एकल्याक म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 24 वर्स 42 एगडी आमी आयकुया वेळार. देखून तुम्ही जागृत रावा. देखून तुम्ही जागृत रावा. पळय हांगा उतार म्हणटा की देखून तुम्ही जागृत रावा. खंयच्या दिसा तुमचो दनी येतलो ते तुम्ही नेणात. तुम्ही नेणात. परतून पळय देखून तुम्ही जागृत रावा. कितें म्हणटा देवाची उतार? देखून तुम्ही जागृत रावा. देखून तुम्ही जागृत रावा. देखून तुम्ही जागृत रावा. जागृत रावा. आज खंयच्या विशयान आमी जागृतायेन रावूंक जाय? आज आमच्या घरांत चोरी जाता म्हणी. आज म्हज्या आपुरबायेचे उतार कित्याक म्हणल्यार म्हाका आपुरबायेचो म्हज्या इस्रायलाचो घडीत म्हाका उडास येता. म्हज्या मोगाचे न्हू हांव एका व्हडल्या बंगल्यान काम करनासलो. हांवें जायते फावटी सांगला ह्या विशय. हे आपुरबायेचे तातूंत एक घडीत तुमकां हांव सांगता. कित्याक म्हणल्यार म्हजी मॅडम वर्साक 2 फावटी येवचे लंडनांत. आनी व्हडलो बंगलो, एक 4 महिन्याचो बंगलो. आनी देवान जाय जाल्ले तांकां ग्रेस काय दिला, स्विमींग पूल सगळें आसले. जेन्ना ती वर्साक 2 फावटी येता म्हणटा आसतना त्या बंगल्यांत ताका आनीक इन्चार्जर आसली पळोवंक. आनी तिणें सगळें पळोवन घेवचें आसलें. लायट गेला गी आनी कितें. आनी म्हजें काम सगळें नीट आसा गी, क्लीन आसा गी, हें सगळें उरलें. स्विमींग पुलाचें कुशनां घालचीं आनी कितें हें सगळें म्हजें काम आसलें. आनी म्हज्या मॅडमीच्या विशयांत हांव बरें जाणा आसलो. तिका कितें पसंद, तिका कशें, तिका नीट कशें क्लीन दवरचें तें सगळें हांव जाणा आसलो. आनी हप्तोभर हांव म्हयनोभर भायर काम करतालो. जेन्ना ती येता म्हण कळ्ळें तक्षण एक हप्तो हांव थंयच रावन सगळें क्लीन करतालो आनी सगळें टायडी करून A to Z 4 माळी वयर आसा. सेकंड सगळें हॉल आनी किचन आनी सकयल थिएटर इतलें आसता त्या सुवातेर. आनी सगळें एक हप्त्यान. आनी जेन्ना दीस येतलो आय थिंक सोमारा या मंगळारा 4 वरां येवन पावता म्हणटा आसतना त्या दीस फांत्यार उठोन आनी परतून खंय एक कितें म्हण पडोवंक ना, कितें आसूंक ना, तितलें सांबाळ जागृतायेन क्लीन करून बसतालो. कितें वेट करतालो म्हजी मॅडम येवचेर आसा. आनी हांव म्हजें दार उक्तें दवरतालो आनी केदाळां 4 जाता तिची गाडी येवन रावता गी म्हूण वेट करून रावतालो. कित्याक म्हणल्यार एक फावटी ती भितर सरल्या तक्षण ती बॅगां थंयच दवरता. सगळें वयर सकयल मातशें पळोवन येता. आनी सगळें भायर ग्रावंड इवन गार्डन स्विमींग पूल सगळें पळोवन येवन तिचे एक उतार आसा. गूड, व्हेरी नायस प्रकाश. तें एक म्हाका आयकूंक आशा. आनी ती आशा म्हजे भितर इतली आसली की हांव जागृत रावन केदाळां ती हॉर्न करता. केदाळां गाडी येवन रावता. थोडी गाडयो स्लो जाल्यार तशें म्हाका आयली आसता आतां आयली आसता. जागृतायेन रावचें ना. ती गाडी गेली. परतून आमी जागृतायेन 4 जाता 4:15 इवन 4:30 5 5:30 म्हणटा आसतना गाडयेन रावतली आनी बेल मारतली. म्हजी धनी आयली. आनी म्हज्या मोगाचें न्हू सगळीं बॅगां भितर दवरताली. एक फावटी सगळें चॅक करताली आनी म्हणटाली व्हेरी गूड प्रकाश, व्हेरी नायस, थँक्यू सो मच. आप्पा ताच्या मागीर म्हाका एक समाधान म्हळ्यार स्वार्थक जालें. हांवें कितें केलें तें काम फळादीक जालें. म्हज्या मोगाचें न्हू एक दीस हांव पळोवन आसलो 4 जालीं वरां 5 जालीं वरां 6 जालीं. म्हाका पळोवन दोळे वाळोवंक लागले जाल्यार ती येवना. म्हज्या मतींत असलो विचार आयलो की एक म्हज्या ह्या घराची धनी म्हाका सांबाळ दिवची धनी येता जाल्यार इतले जागृतीन एका हप्त्यात न्हीद कर्ण सोडन इतलें क्लीन करून तिचे एक शाबासके खातीर हांव आशेता जाल्यार म्हज्या सर्गीच्या बापान ह्या संवसाराक म्हाका धाडला. केदाळां म्हाका थंय वचूंक आसा हांव नेणा. म्हज्या आत्म्याची तयारी हांव करनासा गी. म्हज्या आत्मा हांव तयार करनासा गी. म्हज्या ताच्या मागीर एका म्हज्या मतींत आयल्या कांतोणे द्वारे एका सुचना द्वारे त्या दिसांव आनी चड चड आत्मिकांत हांव जियोंक लागलो. आनी हर एक फाटल्या हप्त्यान कितें केलां आपुरबायेन 17 ध्यान दिलें. जर म्हजी धनीन येता म्हूण एका हप्त्यात रात्र दीस न्हीद सोडला जाल्यार आनी तिच्या शाबासके आशेवन हांवें जी कितें नितळाय दवरला जाल्यार म्हज्या आत्म्याची नितळाय
हर एक दिसा हांव दवरता की म्हज्या सर्गीच्या बापान त्या दाळा म्हाका आपयला त्या दाळा त्याच्या घरांत वचूंक आनी पुता शाबाश कित्याक ह्या संवसारी मोठव्या पयणांत त्यो आपुरबायेन जियेले दुस्मान काही दवरूंक नाय राग दवरूंक नाय हागे दवरूंक नाय पोजडपणान जिवूंक नाय बेबद्यापणान त्यो जिवी सारूंक नाय कोणा मोस करूंक नाय अन्याय करूंक नाय शाबाश म्हज्या पुता म्हणून सांगच्या तसले आज म्हज्या आत्म्या तयार आसा की हेच म्हज्या जिवितान घडी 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 उडासलो कित्याक म्हळ्यार हांव तशें त्या दारार बसतलो इवन म्हजो डोर आनी तांच्या बंगलोचो डोर लागीं लागीं आसलो आनी वेट करून रावतलो वेट करून म्हजी दणीन येता म्हाका सांबाळ दिल्ली म्हजी दणीन येता आज तिणें सांबाळ दिल्ल्या खातीर तिच्या तोंडांतल्यान म्हाका उतार जाय शाबाश म्हज्या मोगाचें न्हू एक घडी आज म्हजे एक घडीत आज आमच्या जिवितांत ते कांसून पळोवया आज आमी सगळे मोठवे पळयणाऱ्या संवसारांत आसा हे सगळे आमी संवसार मोठवे पयण जावन आसा आमचे ह्या मोठव्या पयणान केदाळ आमी वयर वेता केदाळ आमकां देव आपयता केदाळा ताच्या राजांत आमकां आपयता शाबाश पुता शाबाश लॉरेन्स शाबाश विणा शाबाश ग्लॅडिस शाबाश जोसेफ ह्या मोठव्या पयण्या भोव आपुरबायेंतून जियेले तुमचो गोबरे संबंद बऱ्या रितीन दवरल्यात तुमकां दिल्ल्या भुरग्यांक बऱ्या रितीन तुमी वाडयलात हर एका वेळार म्हजे कायदे नियमां तुमी पाळल्यात आज माया मोगान संवसारांत जणकल्यां दिल्यात प्रत्येक तरान हर एकल्यांक तुमी आदार दिल्यात आज शाबाश म्हणची उतरां त्या बापाच्या मुखार आज जेजूच्या सडबंदाच्या तोंडांतल्यान येवंक साध्य आसा की खंडीत जावन म्हज्या मोगाचें न्हू सांताची जिवीत ते जावन आसले आमी एक सांत जावंक जाय पळया परतून म्हणटा की 1 Peter chapter 5 verse 8, 9 आनी 10, 11 पळया जागी जाया जागृत रावा जागी जाया आनी जागृत रावा तुमचो वैरी देवसार गरोस घालच्या सिंहाबरी कोणा गिळचे म्हूण सोदून भोंवता कोणा गिळचे म्हणून सोदून भोंवता मुखार भावार्थान थीर रावून भावार्थान थीर रावा तो भोंवते रावून दी केदाळ गिळीचे तुका तुवें घोवाक आदलेचे कित्याक ह्या दिसांनी हेच टॉपिक उलयता आसा कित्याक म्हळ्यार कितली कुटुंबां रडोन आसात कितली लोक रिणाक सांपडलात कोणाकी पयशे दिला कोणाकी अटॅचमेंट मोगान भाव म्हण मानले भयण म्हण मानली दिले आमी काण आज आमच्या भुरग्यां कडेन कांय ना आज आमी कश्टाच्या परिस्थितींत आसा दोळांत ते दुकां गळयतात तो घेवन धांवला म्हज्या मोगाचें न्हू आज परतून तेच सुतार आमी आयकुया घडी बरं भावार्थान थीर रावा ताका तुमी मुखार रावा ताका तुमी म्हाका मुखार रावा कित्याक तो गरज घालच्या एक सिवा बरी तो केदाळा तुमकां ग्रासूचे म्हणून तुमचे भोंवतणी तो भोंवते आसता जाल्यार तुमी भावार्थान थीर रावा मुखार भावार्थान थीर रावून ताका तुमी मुखार रावा ताका तुमी मुखार रावा कित्याक बळवून देव तुमच्या सांगाता आसा कित्याक रोमन्स चॅप्टर 8 verse 31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा ताका ते म्हाका खंयची सकत लागची ना रोमन्स चॅप्टर 8 verse 35 म्हणटा की देवाचे विशेष मोगातावन कोणाच्यानच म्हाका मेकळे करूंक जायना मुखार संवसारान सगळ्यान शिंपडलेल्या तुमच्या भावा भयणींकी तसलेच कश्ट सोसूंक आसात म्हूण उगडास दवरा हाच्या पयलीं हर एक सांतांनी कश्ट सोंसला आज त्या खातीर सर्गेचे दिर्बे तांकां मेळ्ळा पूण तुमकां जेजू क्रिस्त थंय सासणाचे महिमेक आपोवणी दिल्लो देव तुमकां जण एकल्यांक जेजू क्रिस्तचे महिमेक सासणाचे जिवीत आपोवणी दिल्लो देव सर कृपेचो दातर थोडो काळ तुमची कश्ट सोसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो संवसारी शबाश्क आशेवन सुमार वर्सां त्या सुवातेर हांवें काम केलां म्हज्या मोगाचें न्हू कित्याक म्हळ्यार जेन्ना स्टार्टींग आयले म्हणून तुमकां सांगलें त्याच बंगल्यान कितले कश्ट आसले म्हाका एक म्हयनो म्हाका दिसता इतले कश्ट आसले की म्हाकाच कळीत नासले म्हणजे दोळांतल्यान तुका बायस जाताले की दाळारी कित्याक हे फुडें सोंड नव्यान ना हांवें परतून थंयच रावन थीर रावन हांवें काम करूं सुरू केलें ताच्या मागीर तीच हर एक कडेन म्हाका शबाश दिताली आज देवाची तर म्हणटा की थोड्या काळाक कस सोंसल्या उपरांत थोडो काळ तुम्ही कस सोसल्या उपरांत तुमकां नव्यान समाधान दितलो नव्यान समाधान दितलो मुखार आनी तुमकां थीर आनी घट करून स्थापीत करतलो
ताका महिमा आणि पदवी ससनाच्या ससना. पळया लूक चॅप्टर 12 वर्स 35 पळया लूक चॅप्टर 12 वर्स 35. तुमचे कमर बांधा, तुमचे कमर बांधा आणि तुमचे दिवे पेटवून धरा. आणि तुमचे दिवे पेटोवन दवरा. आज म्हणजे आम्ही तयार आसूंक जाय. आनी की फाल्यां मोरता म्हणल्या विशय न्ही. हर एक दिसा जेजू क्रिस्तांक म्हजो सुमेनी सोडवंदार म्हणून म्हजे काळजांत घेवन ताचे सांगात जिवंक हांवें तयार जावंक जाय. एंड टायमाक राखचें न्ही. आमी केदां आमकां कळटा आनी 100 वर्सां आमकां आसा जावं फुरो ते इम्पॉर्टंट न्ही. इम्पॉर्टंट हे की जेजूक तुज्या काळजांत पयलो जागो दिवंक जाय. जेजू तुज्या काळजांत आसा जाल्यार तूं जेजू सांगात जियेते जाल्यार जेजू तुजे थंय जियेता जाल्यार जेजू म्हजे थंय आनी हांव ताचे थंय जियेता. एक सॉंग आसा, जेजू म्हजे थंय जियेता जाल्यार तूं खंय वच खंयचे सुवातेर वच हर एकल्याक तूं समाधान दिवंक शकताय. हर एकल्याक तूं मोगान पळोवंक शकताय. हर एकल्याक तूं आदार दिवंक शकताय. परतून पळय म्हज्या मोगाचे न्हू 1 थेसलोनिक चॅप्टर 5 वर्स 6, 7, 8, 9 वाचचें इकडे बरं आमी. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडचे न्हयच न्ही. बगार जागृत आनी सतूर रावया. बघा जागृत आनी सातूर रावया. आमचे प्रॉब्लेम्स कितें म्हळ्यार जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक पळोवंक अरे बाबरे ती इतले गम्मतेर आसा एन्जॉय करनासत आमी कालाक मागणे मागणे म्हणून भावाचे पळय तांकां कांय मात्ती ना. सगळें बरी आसा तांचे पुरो वेल सेटल आसा सगळें आसा. आमकां इतले कश्ट आसा इतले प्रॉब्लेम्स काल आनी परतून मागणे मागणे म्हणजे जे आमी जायते तेवढे आमी म्हणटा आमच्या जिवितांत. म्हणजे परतून वाचचें तें देखून तुमी हेरां बरी देखून हेरां बरी आमी न्हीद काडूंक नजो. बगार जागृत आनी सतूर रावया. जागृत आनी सातूर रावया. मुखार न्हिदतले रातीचे न्हिदतात, अमल जाले रातीचे अमल जातात. अमल जाताले तर पूण दिसा उजवाडाची आमी मीत सांबाळून रावया. दिसा उजवाडाची मीत सांबाळटी तसली भुरगीं आमी जणकली जावंक जाय. भावार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी नेसया. भावार्थ परतून पळय हांगा म्हणटा भावार्थाचे आनी मोगाचे कवच आमी नेसया. भावार्थान आमी थीर रावया. कोणी आमचे विरुद्ध येवंक जायना. कोणी आमकां आड करूं आडकळ हाडूंक जायना. आमकां सलवणेक घालूंक जायना. भावार्थान तुमी थीर रावा. म्हज्या मोगाचें त्या खातीर म्हणटा हो बायबल जावं आसा भावार्थाचो दिर्वे भावार्थाचे दिर्वे बासोणी ही वाचा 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 वाचा. ह्या दिसांनी तुमी बायबलांतल्या महान व्यक्ती विशीं तुमी आयकून आसात. त्या खातीर वाचा देवाचे उतार तांचो बळवंत जाय. आमी एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया आनी मागीर आयचे दिसा आज आमी जेजूक म्हज्या काळजांत सुमयेन सोडून स्विकार करूं. म्हजे काळीज मन आज आमी उक्तें करया. रिव्हलेशन 3:20 म्हणटा की तुज्या काळजाच्या दारार उबो आसा. तुज्या काळजाच्या दारार एक घडी आमकां आमी सुमयेचें तें समर्पण दिवया. मोगाळ इश्टा जेजू आमचें काळीज आमचें मन आमचें जिवीत तुज्या हातांत समर्पिता. तुज्या रक्तान आमकां नितळ कर आशिर्वादीत कर जेजू. आमचे भितर उणेपण अणस्कत काय इरारे बेजारे पयस कर जेजू. थोड्या संवयेन आमी सांपडल्या जाल्यार ह्या संवयेन आमकां सुटका सासणी जिविता जियोंक तुज आमच्या काळजा भितर तुजी दैवीक सगत आमच्या काळजा भितर देवे सुमया. तुज्या मोगान एक जावन जियोंक आमकां कृपा लाभय जेजू. वायट हातून आमकां मेकळे कर जेजू. वायट हातून आमकां मेकळे कर जेजू. एक घडीभर आमकां सुमयेचें तें समर्पीत करया. मागया वेळार मोगाळ जेजू आज हांवें मागता सुमया. कितले वेळ आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे तुमचे लास्ट स्टेजीर आसा. कितलो कश्टान आसा दुकान आसा हिरान आसा बेजारान आसा. कितल्यो लोक आज फायनान्सली पयशांच्या समस्यान आसात रिणांत आसात जेजू. कोणाचें ऑपरेशन आसा आज किमोथेरपी घेवंक आसा आनी कोणाकी आज पयणार वचूंक आसा इंटरव्यूक वचूंक आसा कामाच्या सोदनेर व्यते आसा जेजू तांची दया दाखय जेजू. आयचो दीस तांचो आशिर्वाद असो जावं दी. फावो ती कामां तांकां प्राप्त जावं दी जेजू. खंय इंटरव्यूक वेता जेजू तूं तांच्या सांगात वच जेजू. त्या सुवातेर कामाक तांकां घेवं दी जेजू. कश्टांत तांकां निवार वायटांत तांकां मेकळे कर. तुज्या स्पिरितान तांकां भर म्हणून तुज्या लय परतून मागता तशेंच मागता सुमया. आज कोणें उपास ठरयला तांकां जणकल्या आशिर्वाद आनी बेसांवांनी भर. दैवी कृपेन दैवी पदवेन तांकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें न्हू विशेश रितीन हांवें तुमकां कळयल्ल्या प्रमाणे ह्या ब्रेस्तरा कपल्स म्हणल्यार गोबायले तर विशेष मागणे तरणाटी जावं फ्रो म्हातारी जावं फ्रो तुमी गोबायला येया विशेष रितीन मागया आनी सुमेची वर्ती सकत अनुभव करा. ह्या ब्रेस्तर विशेष मागण्या आसा एकामेकांक कळीत करा. जण एकली ह्या ब्रेस्तरा ह्या मागण्या हजर जाया. आमेन. परत 4 टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडयाळतान उलयतां. आमच्या जाग्यार एक बोर्ग बेल गेल्ल्या विशयांत साक्ष दिवंक हांव मातशें येता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता आनी देवा कडेन बक्षाने मागता.
आमकां बोरवेल घालता आसतना त्या जाग्यार उदक समज मेळचें ना म्हूण सांगिल्लें. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडिल्लें. पूण त्या पिटिशना वेळार तांणी मस्त बिजी आसलें. ऑलरेडी मागण्यांत तांणी एनावन्स केल्लें आमी बिजी आसा, तुमी धाडा पिटिशन, आमी तुमचे पासून मागते आसा म्हूण. तशें हांवें 26 वरांच्या मागण्याक पिटिशन घालें आनीक त्या मागण्यांत इल्लोसो वेळ भाग घेतलो हांवें. तशें आमकां बोर घालच्या टायमार सडनली धाकटी गाडी आयिल्ली आनी बोर घालें. पूण ना समाधानाचें उदक मेळ्ळें. मागीर तांणी म्हळें व्हडली गाडयेन आमी बोर घाल्या म्हणून धाकटी गाडी व्हेली आनी व्हडल्या गाडयेंत बोर घालूंक कंटिन्यू करूंक. तशें कंटिन्यू करता आसतना आमकां त्या व्हडल्या गाडयेर बरें उदक मेळ्ळां. आमकां बरें म्हळ्यार बरें उदक मेळ्ळां. 6 फीट म्हणसर उदक मेळ्ळां. देखून धन्या देवाक इतलो व्हडलो जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां दिता. पूण आमकां पिटिशन धाडिल्ल्याचें देवाचें उतर उदक मेळ्ळ्या उपरांत आमकां आयलें. पूण आमी तें रिपीट केलां. आतांय आमी रिपीट करते आसा. थोडे इम्पॉर्टंट वर्ड्स म्हूण आसलें तें सगळें आमी रिपीट करते आसा. देखून इतलो व्हडलो जाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत हांव अर्घां आनी होगळाप दिता. आनी आमचे पासून मागिल्ल्या डिवायन मर्सी मागण्याच्या पंगडाकारांक देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हांव कुडयाळतान उलयतां. हांव एक म्हज्या न्हवऱ्याची साक्ष दिवंक हांव आशेतां. म्हजो न्हवरो जाळांक वेतलो मासली बागोवंक. तशें केदाळे वेतलो. केदाळे गेल्यार ताच्या टायमाक घरा येतलो. परच्या आयतारा दिसा तो आनी ताचो फ्रेंड आनी ताचो काजीन बॉम्बेतोन आयिल्लो. तांणी जाळांक वेता आसतना मदेगत उदकाच्या मदेगत जाळ शिरकोन आनी कालिंगी गडबडी जावन 2 होमतेस पडली म्हणटना ताका म्हज्या न्हवऱ्याक आनी फ्रेंडाक उपयोग कळटलें. पूण ताच्या काजिनाक कळनातलें. तशें मागीर ताका हातांत धरून आनी 2 होमते पडल्या भशेन दोनी घट्ट धरून रावले. अचानक म्हणल्या बरयेक कोणगी ताणें भोवंक येवचें बोटीर भोवंक येवचें जण आयिल्लें ताणें आनी ती बोट आयली. त्या बोटी घरांनी हांकां त्या गायकी बचाव गेले. इतलो डीप आहलो गे तो जागो. तांणी पडल्या जाग्यार हांकां कांय करूंक जावना गे. पूण मस्त वेळ मनी राखोवंक मेळो ना. इल्लो वेळ राखोवंक मेळ्ळो तांकां. पूण सडन म्हणल्या बरयेक बोट आयली. त्या बोटी घरांनी हांकां बचाव केलें. आमी पातयेता येता की देवानच थंय तांकां धाडलां म्हणून आमी पातयेता येता. इतलो व्हडा जप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांत अर्घां आनी होगळाप दिता. हांव सॅन्ड्रा डिसोजा मँगलोरतान उलयतां. म्हजे दुयेची साक्ष दिवंक हांव खोशी वाडटां. म्हजे धूव अबुधाबीन कामाक ट्राय करनासलें. कितलें ट्राय केल्यारय काम मेळोंक नातलें. त्या वेळार प्रकाश ब्रदराक हांवें फोन केलें. फोन करतना म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें वर्ड ऑफ गॉड म्हजे दुयेक हांवें फॉरवर्ड केलें. आमी दोनी कुटुंबादारां तें भक्तीपणान म्हणटलें हांव. 2 दिसां उपरांत एका कंपनीचें ताका कॉल आयलें. ताणें थंयसर इंटरव्यू पास कर, ताका काम मेळ्ळें. 1.5 वर्सां ताणें त्या कंपनींत काम केलें. ताचे उपरांत ताका एकाडें आनीक इंटरव्यू कॉल आयलें. ते इंटरव्यू ताणें पास करना. थंयसर आतां बऱ्या रितीन संतोशान तें काम करन आसा. आमी दोनी कुटुंबादारां आमच्या जेजूक काळजांत हांव अर्घां दिता. अर्घां तुका सुम्या जेजू. आराधना तुका सुम्या जेजू. होगळाप तुका सुम्या जेजू. आमचे खातीर मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मिसांव वावराक देव धराल्मा पान आशिर्वाद वतून दी म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हांव अनिता सुरत कालतान उलयतां. देवान केल्ल्या उपकाराक हांव साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या चेडक्याक 10 वर्सां. तो कोरोना उपरांत इस्काल सुरू जाल्या उपरांत ताका बोर्ड पळयतना दोळ्यान दुकां येवंक सुरू जालीं आनी दोळे दूख तकली पडापड आसली. दोळ्यांच्या डॉक्टराशी वयतना तांणी सांगलें ताका शिरांचे प्रॉब्लेम म्हणून. ताचे पयलीं हांवें पिटिशन घाल्लें आनी म्हाका दिल्लें वर्ड जावन आसा सिराक 38:9 आनी किर्तन 121:7. हें रिपीट करता आसतनाच ताका मस्त बरेंपण लाभलें. आनी हींच उतरां हांव म्हाका तकली पडापड आसतना म्हणटलें. तशें म्हाकाय मस्त बरेंपण लाभलां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्या दुबयन कंपनी बंद जाताना कामगारांक सांबाळ आनी सेटलमेंट पासपोर्ट दिनासतना रुमान 1.5 म्हयनो मसत बसयलें. त्या वेळार हांवें पिटिशन घाल्लें. म्हाका दिल्ले वर्ड जावन आसात जॉब 42:2
जेरेमिया 1:8 आणि लूक 1:37 ही उतरां रिपीट करून आसतना ताचे इल्ले दिसांनी सेटलमेंट आनी पासपोर्ट आनी पुरा हातान मेळ्ळें. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच देवाच्या उतरांत सकत आनी बळ आसा म्हूण दाखोवन दिवच्या ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव आभारी जावन आसा आनी देवाची दाराळ आशिर्वाद ह्या टिमाचेर हांव मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया.